आमचो डिमांड कितें आसलो की सी डब्ल्यू सी विड्रॉ जे दिला परमिशन ते विड्रॉ करचे. सेकेंड जे आशिल्ले की म्हादयचे बेसनाचे उदक भायर वचपाक जायना. तिसरे जे आशिल्ले जो म्हादय ट्रिब्युनल बेगीन करचो. आतां म्हादय ट्रिब्युनल बेगीन करचो हो इशू जेन्ना आसा हे सगळे आमकां एश्युरंस दिल्ले आसा. सो नाव वी आर फॉलोइंग अप. लास्ट 8-10 दिसांनी आमकां कळटले हो इशू कितें म्हादय ट्रिब्युनलचो आतांच ना वो म्हादयचो आतांच ना. सो आमी इन द नेक्स्ट 8-10 days जर आमकां 10-12 दिसांनी हे इशूचे फुडें फॉलोअप करना परतून आमी परतून वयतले परतून प्रायम मिनिस्टराक मेळपाक जाय जाल्यार प्रायम मिनिस्टर वयतले परतून तांकां मेळपाक जाल्यार वयतले. एन्टायर डेलिगेशन जें आतां गेलां तीच डेलिगेशन फुडें फॉवर्ड फॉलो करीत रावतले. ओपोजिशनाक कोणाक तुमी अरे ते येवंक ना आनी आमी खंय हाडले परत वचत जाल्यार तुमी तेणी सांगपाक जाय आमी आमचें चुकलें म्हणपाक जाय आनी आमी आतां येता म्हणपाक जाय येवं मरे कोण हाडयता पूण तेणें सांगपाक जाय न्ही. जेन्ना आपयल्लें ऑपोजिशन म्हणल्यार कितें लॅजिस्लेचर जे आसता जे लॅजिस्लेटर तेंकां आपयल्ले बाबा आपयले तेन्ना येवंक ना न्ही म्हणून तेंचें इंटेन्शन कितें म्हणून खबर ना. सो आतां तेणी सांगलें न्ही आमचें येवंक ना आमी तेतूंत आमी येवपाक जाय आमी चुकले आतां येवंक सोदता वेलकम मरे कितें प्रॉब्लम आसा आमचेंच तें सगळें.